राशनाची चोरी थांबोवंक नागरी पुरवण खातें काडटा उपाय. राशन पुरवणेक जीपीएसाच्यो गाडयो, सोसायटीवाल्यांक स्कीम. विजय म्हणटा सीएम जाला क्लीन चीट मिनिस्टर, प्रकरण चेपलें. काँग्रेसींतल्यान बीजेपीत आयिल्ल्या कांय आमदारांक रोखडीच मंत्रीपदां आनी म्हामंडळां. नोकर भरती आयोगाक मंत्र्यांची नाराजी आसपाचो प्रस्नूच येना. सीएम म्हणटा कॅबिनेटानूच पास केला निर्णय. लोकसभेचे वेंचणुकेंत काँग्रेसीक बरे दीस येतले, प्लानिंग जालां. सीएलपीचे बसकेंत Mhadei, ration scam, jetty policy, IIT, mining, बेकारी, अपघात, अपात्रतेचेर चर्चा. दिगरपालच्या अख्तर रजाचो खून ताच्यात इश्टान, पयशांक लागून कर्म, पुलिसांनी उखल्लो. केशींत आनीक कोण आसा काय म्हूण चल्ला तपास. गोंयचे एडीसीक नॅशनल आउटस्टँडिंग एसआयडीसी पुरस्कार. राजस्थानाचे जोधपुरांत अध्यक्ष तानावडेन घेतलो पुरस्कार. हेर 4 असिस्टेड युनिट्स आउटस्टँडिंग उद्देजक. थोमण्यांनी उलोवं नाका, कितें तें आपूण उलयता तशें स्ट्रेट फॉरवर्ड उलय. संसदाच्या गार्बेजीचेर ओपन डिबेट करची विजयाची, दिगंबराक चॅलेंज. मापा पंचवाडी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार क्लोरीन लिकेज, 1 केमिस्ट 3 हेल्परांक फुगासांव. दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलांत ॲडमीट. फायर ब्रिगेडीन 3 वरांच्या ऑपरेशना उपरांत सुवात केली क्लियर. भारताचें पयलें प्रायव्हेट रॉकेट विक्रम एस आंध्राच्या श्रीहरिकोटा सावन लॉन्च. प्रायव्हेट कंपनी स्कायरूट एरोस्पेसान केला विकसीत. भारतीय स्पेस कार्यक्रमाची नवी सुरवात, नवो इतिहास. इन्कम टॅक्स अधिकाऱ्यांक गोंय, बेंगलुरू आनी मुंबय रियल इस्टेट आस्थापनाचेर निकतेच घाल्ले धाडींनी सापडली 1300 कोटींची बेहिशेबी मालमत्ता, 24 कोटींची रोख, भांगर जप्त, 50 सुवातींनी धाडी. गोंयांत कल्चरल जिनोसायड चल्ला, आरजीचो आरोप, आवाज काडल्यार देशद्रोहाचो आरोप. झारखंडांत प्रायव्हेट सेक्टरांनी थळाव्यांक 75% आरक्षण. पोगो खंय तशेंच.